आमचो 9वे दीस आणि आयज विसर्जनाचो दीस। आयज आख्खे आमचे मुरगांवच्या राज्याची जी कमिटी आसा, मुरगांव राज्याची जी कमिटी जो वावर केलेलो आसा आणि हो आमचो 17वो सार्वजनिक उत्सव जो आमी मनयता। आयज एक खूब उत्सवान सगळे आमचे जे हांगाले वांगडी आसा तेंच्यांनी खूब उमेदीन वो सार्वजनिक गणपती साजरो केलेलो आसा। आयज गणपती बाप्पाचे आमचे विसर्जन आसा। मुरगांवचा राजा हो फक्त मुरगांव पैकी न्हू बट आख्ख्या गोंया भितर एक फामाद आसा। जे फाउंडेशन आमच्या फ्रेंडान बालन चोडणकर जो आयज आमच्या बरोबर ना, जे तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लेले आणि हे फाउंडेशन जे ताणें घातले ती बीस आयज व्हडली जाल्लेली आसा। आयज हेजे फाटे एक वडाचें झाड जाल्लेलें आसा आणि तेजे भितर खूबशे आमचे आख्खे मुरगांवचे लोक एकठांय येयलेले आसा। आयज तुमी पळयता हे आतां विसर्जनाक जे आख्खो मुरगांवचो लोक भायर सरलेलो आसा विसर्जनाक लागून खूब खुशी भोगता। बट एका वाटेन खंय तरी मनान दूख दिसता, कित्याक म्हाकाच न्हू आमचे सगळे वांगडे, कित्याक आयज आमच्या बरोबर जो मेन मनीस जो हे सगळे घडोवन हाडपी, जेणेन ही कल्पना आपल्या मनान हाडून जो मुरगांवचा राजाची स्थापना 2008 जी ताणें स्टार्ट केल्लेली, ते सगळ्यांक उगडास येता। आणि आयज तो आमच्या नासल्या कारणान एक दुखूय आसा बट एक उमेदूय आसा, कित्याक आयज देवाच्या आशिर्वादान देवान आमचेर सगळ्या कमिटीचेर जो आशिर्वाद धरून आयज आमच्या बरोबर बालन नासतना सुद्धा एक बऱ्या मोठ्या प्रमाणे हो सार्वजनिक गणपती मुरगांवचा राजा साजरो जाल्लो आसा। सगळ्या लोकांनी, आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांनी जशे भायल्या लोकांनी येवन देवाचो आशिर्वाद घेतलेलो आसा आणि आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांचे गोंयच्या लोकांची एक मान्यता आसा हे गणपतीच्या बाबतीन, कित्याक हो जागरूक देवस्थान कशें आसा, कित्याक हांगा एक पॉझिटिव्ह एनर्जी तूं फील करूंक शकता। आयज तुमी मुद्दाम पळयता आसतले जी आरती हांगा जाता, ही आरती म्हाका दिसता हांव इतले कडेन गणपतीक भोंवला आसतलो, इतले कडेन गेला आसतलो दर्शनाक, बट अशी आरती हांवें खंयसरूच पळोवना। हांगा एक जी पॉझिटिव्ह वायब्स येता जेन्ना आरती चालू आसता तेन्ना, आणि हे भुरगे सगळे जाण एक उमेदीन जे आरती करता आणि तेज्या लागून सगळो लोक ही आरती पळोवपाक लागून येता। खरेंच हांव असोच गणपतीचो हे भुरग्यांचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद आसचो, आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांचे, आख्ख्या गोंयच्या लोकांचो। आणि हांव परत एकदा ना विसरता आमचो बालन आसा परत एकदा उगडास करता, कित्याक आमकां खबर आसा तो आयज आमच्या बरोबर ना, बट खंय बालनाची कमी जावपाक हे भुरग्यांनी दिल्लेली ना, हे कमिटीन दिल्लेली ना। तांकां असोच दाखोवन दिल्लो आसा आख्ख्या लोकांक कितें बालन आमच्या बरोबर आसा। आणि खरेंच मनानसून आयज आमी ताका खूब मिस करता, बट तो आमच्या बरोबर आसा, तेजो आशिर्वाद आमच्या बरोबर आसा आणि खंय तरी तो आमच्या बरोबरूच मिक्सअप जावन हो आयज सगळो घडोवन हाडलेलो आसा। आणि हो आयजचो विसर्जन जे आसा ते आमी मागता आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी येवन हे विसर्जनाक आमचे भितर सहभाग जावचो।